सर तुम्ही FDAचे हांगासर पत्रादेवी येयल्ले आसा. कितल्यांक येयले तुम्ही? सो आमच्यो दोन टिमी आसलेल्यो. पयली टीम जी आसलेली ती बेगीन आयिल्ली, अरावंड 7 आयिल्ली आणि ताणी टील 11:30 अश्यो गाडयो चॅक केल्या आणि त्याच्या नंतर दुसरी टीम आमी जॉईन जावन बाकीच्यो गाडयो आमी चॅक केल्या. आता टील एक अरावंड 4 o'clock अशी दोन टिमी हे करून आमी हे केल्ले आसा. हो आमचो पिरियॉडीक चॅक, रँडम चॅक, जो एवरी म्हणजे एक म्हयन्यान एवरी मंथ तरी एक जातात आमचो. आमचो तो एक स्पेशल सर्वेलन्स ड्रायव्ह आमी पिरियॉडिकली करता, जे चॅक पोस्टार गाडयो आमच्या स्ट्रीटीन फूड आयटम जे येता तांकां चॅक करता. सो आयच्या अशे दिसा आमी सेवरल गाडयो चॅक केल्यो. जवळ जवळ म्हाका दिसता एक 30 ते 40 तरी गाडयो अशे आमी चॅक केल्ल्यो आसा. मेनली गाडयांनी जे फूड प्रॉडक्ट्स, मिल्क प्रॉडक्ट्स जावं, मीट प्रॉडक्ट्स जावं आनी हेर दुसरे प्रॉडक्ट्स अशे फिश जावं हे येता. आनी आयच्या दिसा जेन्ना आमी चॅकींग केलें, आमी नुस्त्याचे तशेंच दूध, चीज, पनीर हे सगळे प्रॉडक्ट्स हांचो सॅम्पल घेवन आमी टेस्टिंगेक धाडटले. बरी हे म्हणजे इतलो आउटकम म्हणचो तो एक फाटल्या एका वर्साक कंपेर केलें आनी आयज तर पयलें जाल्यार आमकां खूब अशें इम्प्रूवमेंट दिसून आयिल्लें आसा. पयलीं अशे जे आर्टिकल्स येताले विदावट प्रॉपर लेबलिंग, विदावट प्रॉपर रेफ्रिजरेशन अशें येताले, पूण आयच्या दिसा जेन्ना आमी चॅक केल्ले ते मॅक्सिमम अशें म्हणूं येता की 99 to 100% सगळे जे आसलेले वीथ लेबल्स आनी वीथ प्रॉपर कंडिशन आमकां मेळिल्ले आसा. कांयच आमकां अशें डिटेन करून दवरूंची गरज पडलेली ना. सगळे जे आसा ते प्रॉपर आयिल्ले आसा. बट नेवरदलेस सॅम्पल्स काडलेले आसा आनी तांची डिटेल घेतलेली आसा. कोणे धाडले आनी खंय वयतले, खंय हांगा सप्लाय जातले ते. टेस्ट रिपोर्ट आयल्या नंतर कितें तर इश्यू आसा जाल्यार आमी तांकां फुडलो तेजी कितें आसा ती कारवाई करता. तुम्ही पळयतात GNH. Empowering tribal entrepreneurs in Goa. The GTEGP scheme by EDC Limited provides financial assistance to support self-employment and business ventures among tribal communities. Age limit 18 to 45 years. Project cost up to 25 lakhs. 40% capital subsidy. Margin just at 5%. Call today 7720047279. Apply today at EDC to grow your business.